ते बरोबर सर मोगाच्या कोंकणी भाषेतली एकत्र या कार्यक्रमाचा हांव रेमंड करून ताकोडे म्हणजे नंबर जावन आसा 9845419482 तुमचे संपर्क खातीर कोणी तुम्ही कोंकणीचें साधन करतात जाल्यार कोंकणींत कितें तरी अचिवमेंट केला जाल्यार म्हज्या ह्या नंबराक कॉन्टॅक्ट करियेत आनी कोंकणी भाशेंतली नेकेत्रां ह्या कार्यक्रमांत हर एक अभ्यासरा फाटल्यान 186 म्हळ्यार सुमार 4 वर्सांच्या चडितावन हांगासर V4 न्यूज चॅनलांत लायव्ह चलतीत आसा आनी हर एक अभ्यासरा चलतीत आसा हाका तुमी हांगासर येत आनी हजारांनी ऑडियन्स आमकां आसात हजारांनी आमचे अभिमानी आसा कोंकणी अभिमानी आसात आनी ह्या अभिमानीच्या बळान आज एकलो आमकां उद्वेग भोगता 60 वर्सां नाटकाच्या क्षेत्रांत 30 आनी 4 नाटक बरोवन 60 वर्सां हांव म्हजी 60 वर्सां जावना हांव आनी केलें तरनो हांव जल्माच्या पयलें जावन येवन आज 30 आनी 4 नाटक बरोवन तितलें मात न्हय एक नाटक ताचो लागीं 100 प्रदर्शनां तेच कलाकार तेंचो टीम नाटक प्रदर्शन एक नाटक व्हरून मस्त कडेन जालें जावंक बरो पूण आपणेंत सादर करचें त्या सेम टिमाचे केल्लो एक महान कलाकार आमी ताच्या मुखार हुलू मानवा तसलो एक कलाकार आमच्या मदें आसा फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया आनीक तो आमच्या सांगात आसा म्हणजे आमकां ताजोच काय आनी उद्वेग आसा स्वागत तुमकां फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया तुमकां कोंकणी नेकेत्राच्या कोंकणी नक्षत्राच्या वीक्षकांनो आनी कोंकणी नक्षत्राच्या मनादीक गुरकार रायमंड डिकोनाक हांव मान मागयतां आनी येवकार मागता समेस्तान देव बरें करूं म्हणटा सांगा सर तुमी फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया करेक्ट सांगा आवयपाचें भागी आवयपाचें तुमच्या तल्याक एक जल्म दिल्ल्या भागी आवयपाचें नांव सांगा भाऊ भयणां कोणी आल्यार सांगा आनीक तुमचें एज्युकेशन आनी खंय जालें हें बरोबर सांगून सोडाय संक्षिप्त सांगचें जाल्यार म्हज्या बापायचें नांव जॉन फेर्नांडीस फ्रॉम काशिया माय आवय संताना फेर्नांडीस फ्रॉम भटकळ ओके तांच्या दोगांच्या मोगान ह्या संवसाराक हांव आयिल्लो आनी आमी 4 भाऊ 4 भयणी आतां देवाचे सगळी जीव आसात मुंबयत आसात हांगाय आसात आनी हांव मालगडो हांव म्हणजे शिकप काशिया जालें उपरांत मुंबय जालें उपरांत कितें कॉरेस्पॉन्डन्स जालें हांव म्हणजे एज्युकेशन कंप्लीट केलें स्थितीच तशी आसली काम कर हें पडटा आसलें मागीर तुमी जॉब जावन दी आनी खंय गेले जॉब म्हणजे पयलीं प्रथम जॉब हांवें 1963 गांवांत आसच्या कुलचेगराच्या फेर्नांडीस ब्रदर्स कॅश्यू फॅक्टरी सुरू केलें 3 वर्सां काम केलीं थंय ताज्या उपरांत ती कंपनी स्ट्रायकार वेतना फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया हांव जॉयन जालो थंयच मध्ये हांवें मागीर नाटक बरोवन सुरू केलें ताज्या उपरांत थंय जावन हांव बॉम्बे पॉयंट केलें बॉम्बे वचून एक 10 वर्सां हांवें काम केलीं त्या टायमार गल्फाचें सुरू जालें धांव पडावड आनी गल्फा जावन दुबय गेलो दुबय हांव उरलें लगभग 40 वर्सां उरलो 40 वर्सां वय 40 वर्सां दुबय उरलो हांव येताना दुबय कांयच नासलें मरुभुमी आसली आज दुबय एक सर्ग जाला म्हणल्यार बेजार जावचें ना तुमच्या दोळ्या मुखार दोळ्या मुखार दर्नी पदली बिल्डींग उदयन आयली सोबाय वाडली लोक पिसो जालो लोक दुबय म्हणटा सर्ग म्हूण चिंता आसलो हें पळय म्हाका भोगलें की हांवें 40 वर्सां काम केलें उद्योग फायदो जालो म्हणून म्हळ्यार तुमचें मन बरोवन आयलें अरे दुबय म्हज्या दोळ्या मुखार व्हड जालें कांय ना म्हणल्यार कांय नासलें एक रस्तो नासलो सारको गाडयो नासल्यो पयलें नाटक तुमी हांगाच बरयलें जाल्यार पयलें नाटक खंय प्रदर्शीत केलें पयलो नाटक हांवें बरयल्लो एक्चुअली हांव 1959 रंगमंचार आयिल्लो तुळू कितें म्हणटा यक्षगानांत आयिल्लो यक्षगाना उपरांत एक धडाधड कन्नडा पिक्चर आयलें अण्णा बसवण्णा म्हणून एक पद आसलें ताजेर हांवें डॅन्स केलें कलाकारान म्हाका लायक केलो आनी म्हाका यक्षगानांत काम मेळ्ळें ताजे उपरांत यक्षगानाचे ताका दिता थंय तुमी हें करतात कले स्टेप्स घालूंक शकतात वय स्टेप घालूंक शकता नाचलो हें केलें प्रमुख जालो ताजे उपरांत 1966 काशिया आशिल्ल्या काजीतोर लॉरेन्स मेंडोसान म्हाका उमेद दिली तूं बरो कलाकार म्हणून थंय एक्टींग बरी नाटक बरी त्या नाटक हांव नाटक करता आसलो पूण तो नाटक बरयल्लो आनी आमच्या काजीतोर लॉरेन्स मेंडोसान उमेद दिवन काश्यागारांनी मेळ्ळें तशेंच थंयचो काश्या नांवाडी कोंकणी नाटक सभेचो
फ्रेड फेर्नांडीस आमचे कुटुंबात ताणे डायरेक्शन फ्रेड फेर्नांडीस कुटुंबात ताणे नाटक मुंदरतो वेलो आता नाटक पहिलो नाटक काश्यागारांनी डॉन बॉस्कोन करतो उक्त्यान आनी तो पयलो नाटकांत चेडवांक इंट्रोड्यूस केल्लें हांवें म्हळ्यार बेजारांच्या ते पळय चेडवां एक्टींग करनासलें आनी तो नाटक चेडे करता आनी तें तूं कंप्लिटली चेडवानूच केल्लें तरणाट्या चेडवांनी नाटक रायसलो बऱ्यान जालो 3 शो जाले ताज्या पर्यंत हांव थंय जावन दुबय सॉरी बॉम्बे गेलो बॉम्बे वयता तो नाटक आमी एक संघ घडलो यंगस्टर्स ऑफ काश्या म्हणून तो नाटक यंगस्टर जाल्ल्या उपरांत त्या ग्रुपान हो नाटक केलो नाटक केल्या उपरांत थंय आसले संपूर्ण पोरणे कलाकार शॉक जाले वीज पावले हो भुरगो इतलो मुखार पावला की म्हणून कित्याक त्या टायमार ना वाडदिक स्टॅनी दिया पिंटो विन्सेंट पी कामत रियो क्युरे आनी कितें रॉकी क्युरे अशें बरें स्टॅन लॉज बेकारवार स्ट्रीट एलिजबाई हे पुरो आसले तांच्या मुखार मुंबय हय मुंबय ते बारीक वाग आसले पूण ताणें एक्टींग पळोवन म्हळें फ्रांसीस यू आर ग्रेट ताणें तांच्या ग्रुपांत घेतलो म्हाका हांवें आनी तो नाटक करतना लोक इतलो खुशी जालो की म्हाका सत्त म्हणजे बस्त नाटक संघाची म्हाका आवडून दिलें मलगड ह्या कलाकारांनी एक धाकटुल्या कलाकाराक कशें प्रोत्साहन दियेत म्हळ्यार तुमी बेस्ट वय एग्जांपल वय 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 तें बेस्ट बरें केलें कोणेंय म्हाका ते मनीस एक बेस्ट मनीस कोणेंय म्हाका अंडर एस्टिमेट करूं ना म्हाका बरो मान दिवन उगडसून तूं व्हरतो तांच्या नाटकाक म्हाका मान दिवन तांकां एक आमच्या लेकार ताळयो ह्या प्रोग्रामा लेकार वय. ते संवसारान आसात की नाही म्हणून करतो ना पूण स्टील तांच्या त्या मानाक आमी तकली बघोवची बरें कित्याक म्हळ्यार तुमच्या एक एक मलगडो कलाकार ताणी दिलो ताणें दिलो ताणी एक दुरसोन कांय तरी तुमकां धनी बंदा लोटलो जाल्यार ना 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 ताजे उपरांत हांवें मुंबय मस्त नाटक बरयलें हर एका संघाने म्हाका नाटक बरोवन दिलें आनी बरयता मुखार आयलो हांव जायत्या कलाकारांक जायत्या नाटकिस्तांक जायत्या बरें नाटक हांवें उमेद दिली आनी वयर हाडलें आतां 30 आनी 4 नाटक हय 30 आनी 4 नाटक म्हळ्यार धाकटो विशय न्ही न्हय हांवें 30 नाटक बरयलां 4 कादंबरी बरयल्यो 2-3 संकट काणी बरयल्यो पैणारीचेर आनी ताजे उपरांतच हांवें एक आतां लगभग दिव्याचेर एक 600-700 जाणवायची लेखनां बरयले पोट्टो लेखनां जाणवायची ती बरी छापल्यांत आनी बऱ्यान जाली दिव्याचेर पैणारीचेर छापली पैणारी बरें बंद पडलो दिव्यार आयलो तो बऱ्यान तुमी लेखक नाटकिस्त बरयणार आनीक एक नाटक प्रोड्युसर समेत वय नाटक तुमचे पयलेंच्या नाटकाच्या विशयान सांगा तुम्ही आरंभाच्या नाटकाच्या विशयान आरंभाचे नाटक म्हळ्यार पयलीं नाटक कशें आसलें की म्हळ्यार पडद्यावर चलता आसलें रोड सीन हावस सीन डॉन बॉस्को स्टाईल वय डॉन बॉस्को स्टाईल ती चलता आसली आनी बरें चलताली आतांय करी करचें आसल्यार पूण आज लोकांक 1 एक्ट म्हणटात ते एका सिनेरी जाय ते लायट कार्ड ऑफ कर परत एक सीन दाखय ते घरा भितर चलचें बातोर सर्वा तो पयलो नाटक म्हजो भितर पडदे केल्लो एका सेटिंगार बरो लागलो रुसलो बरो पूण पयलींच्या नाटकाची ती वेवस्था करतना जावची मजा या लोकांनी एक्सेप्ट करची रीत कशी ना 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 आतां म्हज्या पयल्या नाटकाक जप्पूच्या दिव्यांग लुई नटोन सेटिंग केल्लें बरो सटर तो ताणें अशें केल्लें की म्हळ्यार की कोणाकच कळते ना पडदे आवडले कोणाकच कळते फटाफट तो तयारी करता आमी वचून एक्टींग करचें बस ती आमकां तूं ओड रे हांव ओड रे भितर रे कांय नासलें फस्ट क्लास बऱ्यान आमी केलें आनी लोकांक बरो दुसलो नाटक ती एक रिव्यूज सिंगड आसली आमी म्हणचे न्ही की ते ओल्ड जालें आमचो ना तांतूं आतांय करी आतां म्हळ्यार हांवें खबर आयकली की डॉन बॉस्को नोय बांदला तांतूय कितें 17 पडदे नोय गेल्यात खंय 17 पडदे म्हळ्यार 17 पडदे खातीर तर घाल्या जाल्यार त्या पडद्याक आतांय मान आसा म्हणल्यार सांप्रदायीक नाटकांक अजून मान आसा वय मान आसा कित्याक म्हळ्यार नव्य नाटकांक आनी सांप्रदायिकाक निजायकी एक बरो थाळ आसा कित्याक नव्यांत डिफरंट त्या फ्रेडी फेर्नांडीसान सायमन रस्कियान एमपीडीसान केलो नाटक तो सुम्यांच्या पाशी हांव कितले पडदे बदली जात एका ड्रामान कोणाकच कळूं ना नाटकाची लोकांची मोत पर नाटकाचेरच आसली बऱ्यान गेले तुमच्या नाटकांत बेज कशें आसतालें म्हळ्यार काय संवसारीक या हास्य या म्हणजे दोनी आरंभाचेर दोनी हास्य नाटकां कोणा हास्य एक्टिंग कोणा 3 आसता हांवूच करता आसलो की म्हणजे मुगले अशें बॉडी लँग्वेज आनी पुरा हांवूच करता आसलो आनी हांवें नाटक बरें सोडता फॅमिली स्टोरी एक जर पत्तेदारी पळयल्यात फॅमिली स्टोरी आनी घरान कितें घडटा तें आवय भुरग्यां मुखार गोबायला मध्ये शेजाऱ्या मध्ये ती स्टोरी दाखयता आसलो लोकांक लायक जाता आसलें आनी बऱ्याच चलता आसलो आनी त्या जाल्यार बॉम्बे नाटक करतना असो
गडद येता आली कित्याक ते सेंट मेरी हॉल मात आसले वय. त्या टायमार लोक पणशा कडच्या मुंबईत येता आसता बसाक टिकट लोक तिकट मेळनासलो लोक पाटी म्हणजे नाटक 2-3 नाटकां पाटी गेल्लोय आसा त्या टायमार मान आसलो लोक पाठी गेल्लो आसा हांवें एक नाटक खेळ्ळो पक्षी घरी घरी फादर स्टॅनली पिरियड आयिल्लो त्या वेळार इतलो क्रावड भरलो हांवें पाती येवन लोक पाटी म्हाका दुसरो शो घालूंक आमकां जावना हे हॉलां मेळनासलें त्या टायमार हॉलांचे शॉर्टेज आसतालें Shortage. तातूंत कितले उत्पन्न जाताली खाया पिया कुछ नाही ग्लास फोडा चियारा म्हणटात वय म्हणल्यार अर्थ कळलो असो म्हणल्यार उदक पिवंक आयिल्लो जाल्यार कांय खावना ग्लास फुटलो पयशे भरचे पडले तुळवें ते गादा ताका उंड तिंड तुंड कंबळी म्हणून कांय ना हांव हे न्ही आमच्या कोंकणी कलाकारांनी नाटकिस्तांनी तूं नाटकांत पयशे केले नात हांवें म्हज्या बायलेची चेन अडव दवरल्या करयमणी अडव दवरल्या रीण काडला एकट्या कडेन पयशे दिवनात म्हाका कोत्ता तें कांय ना बट इतलें ही संतोश जाला कारण लोक पाव कशी आला कित्याक तितलो खर्च आमकां आसलो त्या टायमार स्पॉन्सर नासले सोनी बूक नासलो आमच्या कांतून खर्च जायचे आसलो कोणेंय केलें ना हांव म्हणटा हडदें म्हणून म्हणटा कोणेंय पयशे केले ना तितल्यान बेश्टें म्हणून फायदो ना पूण सक्सेसफूल हातांत ते पयशे केले ब्रेक काढून घ्या कोंकणी भाषेन एकत्र या कार्यक्रमात आमच्या मध्ये असा फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया 30 आणि 4 नाटक 60 वर्सां नाटकाच्या फिल्डान पूण हॅपी लायफ नो मनी म्हणले आयकले तुमी राव आमचे सांगता आनी की 3 सेक्शन आसात पळय आमी फोन न्यूज कोंकणी भाशेन एकत्र एक ब्रेक काडून घेता स्वागत मग कोंकणी भाशेंतले एकत्र या कार्यक्रमात आमच्या मध्ये आता फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया आनी एक 60 वर्सांत हांव नाटकांत आसलो हांव जल्माच्या पयलीं आनी तितले मात 30 आनी 4 नाटक बरयल्यात तितले मात न्ही गांव बंबय गल्फ आनी आंतरराष्ट्रीय कोंकणी टूर नाटकांची ताणें केलां त्या देखून आमी गांवचे डॉन बॉस्को हॉलांत ताणें आराम केल्ले त्या विशयी सांगलें बंबई ताका कशें एक्सेप्ट केल्ल्या विशयी सांगलें आतां आमी तो गल्फांत 40 वर्सां आसलो गल्फांत कोंकणीचे बेळे कशें काडले तुमी नाटकाचे गल्फांत एक्चुली हांवें मस्त कामां होडायली बॉम्बेंत नाटकां फाटल्यान वचून मागीर नाटकाच्या पडलो कामां गेली रजा मेळनासली गेली हातांत गेले उपरांत गल्फाक गेलो गल्फाक गेल्या म्हणजे हाड्या बरोबर तेंच जालें सुण्याची शेंपडी वांगडी थंय मस्त रजा काडली हांवें काम मोगडावना रजा काडली सकाळीं मस्त ओवर टायम सोडलो सूर्य वचून लिपोवन वचून नाटक सुरू केलें नाटक थंय जावन नासलें दुबयंत अबुधाबींत बऱ्यान केले बऱ्याच लोकांक सपोर्ट मेळ्ळो सहकार मेळ्ळो लोकांक उपदेश चित्रचे दिसले लोक हारी हारीने आयलो आनी जमलो त्या टायमार आयांचे राज चड आसले आया आसली ताचे पुरा डोमेस्टीक सर्वंट मस्त लोकांनी इतलो लोकांनी खुशी भोगली हांव एक हस्त म्हूण ना म्हजी व्हडीव काय हांव त्या बारी पॉप्युलर जालो ही गर्दी कडेन गेल्यार म्हाका आंगार पडून उलयतालो फिल्म स्टारा भशेन सिग्नेचर ते ऑटोग्राफ ना ऑटोग्राफ घेता थोडी म्हजे फोटोग्राफ घेता आसली हय नाका म्हजे फोटो काड हय कांय चड बायलोचे ना ती आंगार पडून फोटो काडचो जाय केस वेताना मस्त आसले गलपा वेताना पार्टी येताना गेले ಎಂತಿಗೆ ನಾಟಕ ಮಂಡ ಕೊರ್ಪುನ್ गेले जाता तशें म्हणटात कोणी हॅरिटी म्हणटा पूण अशें सांगचें ना हांव येताना डेजर्ट हें मरुभुमी आसलें केस फुल्ल आसले पार्टी येताना कंप्लिटली म्हणजे तकली मरुभुमी जाली आनी गल्फ भरले तुमी नाटक कितले नाटक केले गल्फात गल्फांत म्हाका चड आसना म्हाका दिसता एक 6-7 केला म्हण दिसता नोये बरयले दोन एक दोन परने केले पयल्या ट्रीप काडूंक जाय तेन्ना आमकां सरकाराचो सपोर्ट मेळ्ळो इगर्ज सपोर्ट मेळ्ळो मस्त बऱ्यान केलें सेंट मेरीज इगर्जीच्या हातूंत करचे लगे सेंट मेरीज करचे पयलीं आमकां थंय जागो जावन आमी इंडियन एसोसिएशन हॉलांत केलें थंय केल्या उपरांत मागीर आनी एक कडेन केलें थंय मागीर सेंट मेरीज हॉलांत केलें हय मागीर मागीर इंटर तें तांचें कितें म्हणटा तें शेख जायद राशीद ऑडिटर तांतूय गेलो अशें बऱ्या बऱ्या जाग्यांनी केलो आनी रियली गूड क्रावड मेळ्ळो म्हाका हांवें तांबडून ना थंय 2 नाटकां दिले पयशे कमयले प्रॉफीट करूं ना थोडे म्हाका प्रोड्युसरांनी दिले घे तुजें वावटी बरें केलें तुका तूं मानतो थोड्यांनी गिफ्ट म्हणल्या बरें दिल्ले पयशे जाल्ल्यान उरले वय हे न्ही नाटकाचें वर्कआउट नाही नाटकाचें वर्कआउट नाही ह्या कलाकारांनी तुमी थंय पयशे दिल्यात पळय
थंय दिना पैसे पैशाची व्हॅल्यू जाणार नातले घरातले पैसे तरी चाललो नाही तुम्ही एक महादानी कशें दानी गे म्हण सांगता एक मेळिल्ल्यांक परत तुम्ही दान दितल्यात आनी आतांय दितात चुरया ती म्हाकाय खबर आसा कित्याक म्हळ्यार म्हाका तें कळीत आसा पूण ताच्या वरवीं कितें गे म्हळ्यार नाटकाक 50,000 करतल्यार 5,000 करतल्यार कलेक्शन 50 जाल्यार 25 तुमी आतांतले ते घालले सगळ्यांक गोत्ता कलाकारांक गोत्ता म्हज्या डायरेक्टर जॉय पलडाके गोत्ता तो खुद म्हणटालो कित्याक हांवें म्हणजे घालपाचे पयशे आसले हांगा नासलो म्हाका उमेद आसली थोडे सोरो पियेता हांवें टी टोटला बिलकूल सोरो पियेना ना सोरो ना वायन सिगरेट कांय ना म्हाका हे पिशे आसा म्हजी बायल केन्ना म्हणटाली तूं सोरो पिवंक सीक तुका सोरो हाड दिता हांव सोरो पिवन कट्टी दे नाटक सोड म्हणटाली म्हणजे बायल भारी म्हणून तिका भक्त आसले हांव घरा ना फॅक्टरी सगळी येता घरा टायमार येना तेच्या वतला हें बरें म्हणून वय बेगनातलो पूण हांवें ते पिश्या पडून तुका पयशे खर्चिले आनी कितले शो हांवें गांवांत केला मात्र तातूंत म्हाका 50,000 मेळटा आसले ह्या शो पडले तातूंत डायरेक्शन सॉरी तातूंत सेटींग मेकअप म्युजीक लायटींग ट्रान्सपोर्ट जेवण एक्टरांक परता कांय बरं ना प्रत्येक आमकां वय हातांत पयशे घालचे पडटाले हातांत गेले हांवें मस्त शो सगळ्यांक वता थोड्या कडेन आमकां शो केल्या परत ते पयशे दिवन आनी पण दिता तुमी चड जाल्या म्हणल्यार ते केलां पूण हांवें 50 ते अर्दे 50,000 ते दिल्ले थोडे आसात आतां ना गुन्हेगारा हय तुमचे ताका स्पॉन्सर बरयता म्हणले आत पूण जाल्यार ओके म्हजी आशा बागली 100 लागीं पावल्यात आनी त्या 100 लागीं पावतना म्हाका दिसता की थोड्या तेंपानी 100 जाता हे जावन येता आसले कोरोना मध्ये आयिल्ल्यान अशें घडलें आनी हॉलां बंद पडलीं नाटकाचें भविश्या विशयी सांगा भविष्य की वय ना आमच्या कोंकणी नाटक ह्या कोंकणीक आजकाल चडता सिंगर जाल्यात पदां घडटात नाटक कोणी बरयनात आनी करनात ते खेळाची गजाल न्ही हांव व्हडलो नाटक म्हणटा हांव परलो नासता कित्याक म्हाका तें करूंक आशा आसा हांव नव्यान येना हांव नॉट ए सिंगर आय एम नॉट ए कंपोजर पूण नाटक म्हणजे कोंकणी भाशेकच आमी म्हण केल्यार एक मुखार येना थोडे आमचे बरे नांव काडना बरे घरांत एक मनीस कोंकणी भाशा खातीर वावुरतात मुखार येतात करजे म्हणटात कांय तरी बाय भाशा सोडले वच पूण बिलकूल ना हांव खंय गेल्यार हांव 3 वस्तू विसरना एक मायभास एक मायदेश दुसरें म्हजें डॉन बॉस्को स्टेज कित्याक थंय ताणें वयर आयिल्लो हांव ताजे उपरांत नाटक बरयते गेलो 34 नाटक पावले 1000 लोकांनी पळयले 500 शो जाले म्हणजे बऱ्यान गेलो कलाकारा पैकी डॉन बॉस्को हॉलाक पयले 10,000 जोडले तुमीच कशें म्हणटात नाही कलाकारा पैकी ते सुरू म्हळ्यार ताजे रिपेरी सुरू जाता या पुनर्निर्माण जाता म्हणल्यार तेच्या सुरू पयशे धाडले तुमीच म्हळें वय वय ते आमकां ते करेक्ट करता सुरूचे फर्स्ट पयशे धाडले तुमी आमकां ते केदाळे म्हणचे फ्रांसीस फर्नांडीसान फर्स्ट पयशे धाडले आमकां म्हणून व्हडलो एमावंट दुसऱ्यान दिला बट अशें खबर आयकोन पळय पयशे धाडचे म्हणटा तशें धाडले तुमी मागीर आसता दिले म्हणटा पळय वय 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 तशें धाडले तुमी आनीक पळोवंक आयिल्ले मात्र कंप्लीट जावंचे लागीं आसतना पोर हां वय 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 त्या वेळा येवंकूच ना म्हणल्यार म्हाका भंय आसलें बरें चलतलें ते हॉल बंद पडूं जो जायचे आनी मुखार कलाकारांक चान्स मेळ्ळे अशें अशें आतांय म्हणचे वता जे बांदचे हॉल नाटका खातीरच वापर जे काजारा खातीर आनी मिटिंगां दिवन पाड करचे ना काय म्हणचें बस तुमचे एक मूळ आसो कित्याक वता हांव निर्णय कितले नाटक दिसता कितले नाटक बरयतले कितले नाटक खेळटले पूण तें हॉल अभिमानान बरें केलां हय बरें केलां ते आतां केल्ले ते रीत बरी जाल्या बरें नवे सिटी आनी प्रंगाल बरें केल्या बंदोनी पार्किंग संपूर्ण एका पाक्या भितर एवरीथींग इन वन रूफ जाला न्ही नाटकाच्या स्क्रिप्टा विशयान सांगा स्क्रिप्ट थोडे मस्त बसून बरयतात चिंतात पिंतात उडयतात हांवें चडता तशें ना म्हाका नाटक बरयचें पूण बरयलें म्हाका नाटक बरयचें पडटा आसलें कित्याक मुंबय नाटक रस जाल्या उपरांत जायते भशेन म्हाका नाटकाक आपण दिलें म्हाका नाटक जाय एका वर्साक 4 या 5 नाटक जाता एसोसिएशनाचें म्हाका बरयचें पडटा आसलें हांव कांय तरी आयडिया काडून कांय तरी कोणाची लायफ फोडून कांय तरी कोणाचे एक संदेश पडून गिच्चून बरयता आसलो मागीर सिटी डिवायड करता आसलो मागीर मुखार येता आसलो मागीर डायलॉग बरयता आसलो मागीर रिरायट करता थोडे नाटक हांवें एक हप्त्या भितर बरयल्ले आसात विक्टोरिया गार्डन आसा थंय राणीबाग थंय बसून बरयल्ले आसात 8 दिसां भितर अशी आसात खंय ते विक्टोरिया गार्डनांत राणीबाग म्हणटा ताका थंय राणीबाग ते राणीबागांत पुरा जानवरां बिन आसतात थंय बसून एकोणशे बरोवचे आसा रजा काडा कॅज्युअल लीव सीक लीव वय वय आनी ते बरें गेलात नाटक बरयतना तुमकां सिक लीव पळय दुसरी कांय घरा बसून जायना घरा बसून जायना नाटकाचे पिशेन तितून भितर पावताले
वय वय कंप्लीट दोन बरी कामां उडयल्या बँक बॉम्बे बरे कंपनी वय बरे कंपनी कामां तरी म्हज्या बायलांनी केदाळाय म्हाका डिस्करेज करूना कॅरी ऑन बरय तो तुम्ही एक प्लॉट एकल्याच्या घरा वचून एक धाकटो इन्सिडेंट म्हणून केल्लो म्हणून एक खबर आहा वय वय एक बरो कलाकार हांव गेल्लो त्या कडेन ताका बूक करूंक काल्याक ताजे थंयची खंयची कला सांगितलं ताजे ते बरो कला तेन्ना तो बापूय त्या कडेन म्हणटा पुता म्हाका बिडी दी रे म्हणून बिडी कितली ओडटाय मुळी वय वय कितली बिडी ते म्हणे भितर बिडी दोन बुडक्या करून अर्दी दिली अर्दी जाल्यार ती ओड मारलो त्याला बापाय रडलो म्हाका थंयच एक तर बगलें आनी म्हाका ताजेर हांवें डेवलप केलें तो कशें आसलो तो कोण आसलो कितें आसलो कितें जालें घडलें म्हणून डेवलप करून हांवें तो नाटक बरयलो आनी तो नाटक भारी बरो गेलो तें नाटक ताजें नांव जावन आसलें मालदिसांव मालदिसांव नाटकाची स्टोरी एकल्याच्या घरा गेल्ले जाल्यार तुमकां म्हळ्यार वय तसो जाल्यार मस्त इन्सिडेंट तुमचे कडेन आसात की नाटक बरोवच्या वय वय मस्त म्हाका हांव हें करता म्हाका एक सेंटन्स एक मेळ्ळें अक्षरां म्हळ्यार हांव म्हाका तांचें बरें या म्हणून ताच्या भायर तुमी डेवलप करतले वय वय ते डेवलप करची रीत कशी म्हळ्यार तुमी बसून पयले सिनॉप्सीस बरोवचे या सीन ती स्टायल ना सिनॉप्सीस आनी ओपीस पिपीस कांय ना हांवें बसचें चिंतें ही सीन कशी बरोवची नेक्स्ट कशी बरोवची कशें जॉयन करचें हो नाटक 10 सिनी भितर जायचें हो नाटक 2.5 वरां भितर जायचें बरोवचें मागीर हेचें आसलें ह्या दिसांनी म्हाका एक सहकार कलाकार मेळ्ळा जॉय पलडका एक जॉय पलडका विशयात आमी एक बारीक कुतूहलान मागीर उलया एक ब्रेक काडया कोंकणी भाशेन एक कार्यक्रम आसा आमच्या मध्ये आसा फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया ताच्या नाटका विशयांत आमी उलयता आसा आनीक ताच्या 60 वर्सांच्या नाटकाच्या जिविता विशयी उलयता आनीक मौत नाग नाटका विशयान उलयता आसा ताचें मातरो सरबेल नाटक तुमकां कळीत आसा मुखल्या आनी ताच्या विशयात आमी उलयता राव आमच्या सगळ्या पळया V4 न्यूज कोंकणी भाशेन एकत्र एक ब्रेक काडया स्वागत म्हाका कोंकणी भाशेंतले एकत्र ह्या कार्यक्रमात हांव आमच्या मध्ये आसा मातारो सरबेला हांव न्ही नाटकाचें नांव तें मात्र तुका खंय गेल्या ना आडनांव मातारो सरबेला म्हणून खंय ना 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 ओ चेडवांचो पिसो मातारो सरबेला म्हणटात खंय ना ना म्हजें पयलें नांव आसलें फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया FFC मागीर थोडें म्हाका KFC म्हणून KFC कॅनडांत म्हाका नांव दिलें KFC ओहो. कोंकणीचो फ्रांसीस कासिया मागीर लो चेंज जावन आतां ते मातोरो सरबेला नाटक जाल्या बस गेल्ले कडेन सरबेलो मातोरो म्हणटा या मातोरो म्हणटात तें कितें करचें म्हणटा आयकून बस नाटकाचें नांव तरी उरता न्ही तुम्ही त्या नाटकांत कूदना डान्स करना मस्त करतात खंय वय वय उडचें नाचचें डान्स करचें चेडवां चेडवा वाटूक बरें डान्स करतात वय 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 ते बसता मागीर विचारला ही तुजी सुवय घी नाटकांत मात घी वय, वय, वय. तें म्हणून तुमी पळय आमी सांगलें वय आतां गेले आनी चेडवां पडटून म्हाका फोटो काडटात हांवें खंय ऑब्जेक्शन काडना थोड्यांक जायना वय तशें ताचे सक्सेस तेंत की सक्सेस तशें म्हणलें न्ही तुमचे फ्री एक्टिंग हांव फ्री वय एकदम फ्री अशें कांय ना म्हणजे मदीं हें कांय ना पूण तांकां काय बेजार जायना ती मुद्दो फोटो काडणे म्हजे कडेन काडणे काडू गो अशें म्हूण ती म्हटलं धरतात त्या आमी कांय करूं जायना काणटा पयस केले जाल्यार बघतात हो ताका पयस दवरचे म्हणून असं पटलं वय वय कितें एक त्या मातोलो सरबेला नाटकाच्या सक्सेसच्या पयले एक तुमी तुमच्या येजमानीचे बायलेचे मोर्न दवरून एक नाटक केल्लें एक इन्सिडेंट वय ताच्या विशयान सांगा नाही म्हणजे हे 2 इन्सिडेंट घडल्यात एक 1971 म्हजो बाप एक्सिडेंटान सडलो त्या दिसा म्हजो नाटक आसलो पक्षीकार लागून आज म्हाका फाल्यां तुका पक्षी कधी बॉम्बे आसलो बॉम्बे हावसफूल जाल्लो हांगाच्या स्पॉन्सरशिपा खातीर वय इगर्जे खातीर प्रायोजक थंय जातना सरलो खबर आयली एक्सिडेंट जावन म्हाका बसूंक जावना म्हणजे हांव आखय सोशल वर्कर आसले सरलो खंय गांवांत तो म्हळ्यार कितें म्हळ्यार ज्या काही सोशल वर्कर आसली म्हळ्यार पळता कॅरी ऑन करचो ड्रामा कॅन्सल करनाका मस्त लक्ष आसा आनी यू कांट गो बिकॉज त्या टायमार बसता नासली गांवांची डायरेक्ट ट्रेनीन येतल्यो 1970ची गजाल ह्यो बडल बस थंय सुरू जावन नासली ताज्या उपरांत कार येताली
वय त्याच्यामध्ये बस ट्रेन ह्या सगळ्यो कडूर हांगा कडूर देखून पाणी ते म्हारग पडले आनी मोर्न दोन सिस्टम नासली आनी मोर्न केलें हांवें नाटक केलो एका सिनेमा म्हाका रडोवंक आसलें हांव बरो रडलो आनी खरो रडलो बापाचें मोर त्या टायम बापाचें मोर्न सिबेत्रीक येता त्या टायमार लोकांनी क्लॅप मारली एक्टींग बरें केलां ताजी बुजी दूख तांकां कळूं ना वय वय ताजें दुसरें कितें म्हळ्यार तुजी दूख कळ नासल्या बरी ते तुम्ही तितलें बरें एक्ट केलें वय ताज्या उपरांत पयर 2 वर्सां आदी म्हजी येजमान देवाचीन जाली सकट जालें मोर्नाची तयारी केल्या नाटक आतां फुटली म्हणकी दुसरो नाटक हाऊसफूल जावंक पुरो जाल्या बॉम्बे वसोवा बऱ्यान जाल्ला तयारी जाला सरली भुरगीं आयल्यांत प्रोड्युसर म्हणलो आमकां कॅन्सल करूंक जायना आमकां ते पयशे वोलाक व्हर कॅन्सल करूंक जायना तुमी कांय करा भुरगीं म्हणटा हे पोर 2 वर्सां पळय पळयलो डाडा कॅरी ऑन ओके मामी आमची तुका मागून धाडटली म्हणे हांवें घरांत मोर्न दवरून घरा नाटक केलो हाऊसफूल बऱ्यान केलो लोकांक कोणाय कडून दुखेस्त आसा म्हणून आनी बऱ्यान जालें आनी तें जालें म्हणजे इन्सिडंट तुमच्या कलेच्या वय त्या शो महत्व दिल्ल्या खातीर तुमकां आमचो सश्टांग नमस्कार शो मस्ट गो ऑन म्हणटा पळय तशें बरें शो गेलो लोक खुशी जालो कोणाय चॅपलिनान एक सांगिल्लें आसा हांव रडोवंक पावसांत रडोवंक शकता म्हणून कित्याक म्हळ्यार कोणाय कळना म्हजी दुकां म्हणून वय आनी वयल्यान कार्य हें जालें नॅक्स्ट डे मोर्न काडून बऱ्यान जालें म्हणटाले आनी मस्त म्हणलें आमच्यो खबऱ्यो आका सराब वय सराब बायलेच्या मोहन ड्रामा कॅन्सल तें करूंक जायना कार्य तें कांय करूंक जायना हे पटी तूं पब्लीक म्हळ्यार उपरांत पब्लीक यू आर नॉट द पर्सनल प्रॉपर्टी ब्युटिफूल बऱ्यान जालें ते 2 दुखाची गजाल जुनीन घडली बस एक आतां मातारो सरमेल नाटका विशयात आनी जॉय पालडका विशय सांगतले तुमी वय जॉय पालड सांगलें म्हळ्यार म्हज्या मातोरा सरमेल टिमान आमी सिलेक्ट केल्या टिमान 10 जाणां आसलीं बेटी फ्लोरा शांती रॉयसी आसा रॉयसी बद्दल तें आयलां लविना म्हणून आयलां तें ताज्या उपरांत जुलीबाई हें आसलीं मागीर पिटर ग्रेगरी आसलो आनी विन्सी आसलो ग्रेगरी वय ग्रेगरी निड्डोडी मागत पूण ही वॉज ओवरऑल हेड आसलो कोण जॉय तो बापूय तो पुती तो कलाकारी तो पुरो आसलो हांव हर एका नाटकांत हांवें एक्टींग करचें हांवें बरोवचें हांवें पडदे ओडचें हांवें ताका आपोवचें पत्ते नासलो ह्या पडी हांवें इव्हेंट मॅनेज म्हणल्या भशेन जॉय पालडका सोडलें आनी जॉय पालडका इतलें काम केलें की बऱ्यान केलें की पडद्याचो जबाबदारीचोच एकठांय सांबाळचो तेजी कोंबेची पिलांक कोंबी आराम दवरता धाई कलाकारांक ताणें आराम दवरलें एकठांय ताका भियेत हाडली मान दिता हाडली सांगले भशेन आयकता आनी ताणें बरें करून इतलें बरें केलें की हांव म्हणटा की हांव मालगडो तो तरणाटो म्हणटा तरणाटें बरें केलें नाटक वयर येवंक कारण कितें म्हाका चड तो शो करचे अशें पडलें स्पॉन्सरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा स्पॉन्सरान दिल्ल्याक तांणी म्हाजे शो बूक केले आनी त्या वेळार वचून बूक करूंक वचून उलोवंक वचून बजेट दिवंक कंप्लिटली म्हाका इतलें म्हणटा फ्रंट साहेबा तूं उगेत बसा हांव पळयता बस आनी उगेत बसचें व्हडल्या हिरो भशेन की मुजो रावन म्हाका खंतच ना चला उठूं तयार घाला तें घाला अशें ताणें सपोर्ट दिलो की एका उतरां सांगचे जाल्यार नाटक मुजो हांव बायल नाटकाचें तो बापूय हांव वय तो बापूय आनी तो नाटक ताणें बऱ्या जबाबदारी करून हांगा हाडलो ताकाय आशा आसा म्हाकाय आशा आसा 100 जाय हें म्हण जॉय पालडका हांगा नमस्कार करता सोडा काय ना ना जॉय पालडका सोडना तो म्हाका सोडचो ना बस नाही 100 जायचे म्हळ्यार सोडा ना काय म्हळ्यार टी टोटल ना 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 ते 100 नाही 100 नाटक जायचे हाच्या पटल्यान 100 नाटकांचे ते सोपण तुमचे जारी जावं दी आनी आतांय आपल्याक जॉय पालडका मेळ्ळ्या म्हणटा आमी कलाकारांच्या अभिमानांचो एक ताज्या उपरांत जॉय म्हणलो बसना आनी बरें या फुटली मडकी बरयली ताणें मग सपोर्ट केलो म्हाका बरयतना करेक्शनान ताका बिका ती करून दाखयली ताणें 10 शो केले ते 10 शो जाले आमकां गरज ना की हर एक 100 जाय म्हूण तो 110 जाले आतां एक मुकलो नाटक बरोवन धरला तो नाटकाचें नांव जावन आसा लोकांक पसंद जाला ताका बायल ना आका घोव ना ताका बायल ना का घोव ना ताका आनी जॉय पालडका आनी म्हाका न्ही नाटकाचें नांव आतां 100 पोटी एक नाटक केलो जाल्यार ताचे डायलॉग बायड जाल्यात नाही अशें जालां की आतां एकठांय बदली करूंक जायना म्हणजे जिणेंत एक 2 बेजाराची गजाल घडली कितें म्हळ्यार नाटकांतलो एक हिरो एडविनबाद मारेकार पिड्यान सरलो ताच्या बदलान दुसरो पिटर म्हणल्यार घेतले आनी एकल्याक तो ताच्या उपरांत चेडवां म्हणजे बॅड लक एक चेडूंक काजार जालें दुसरे चेडूंय काजार जालें तिसरेय काजार जाला आतां पूण तें करता म्हणटा रॉयसी म्हणल्यार काजार जावन गेले ज्योती म्हणल्यार काजार जावन गेले आतां लविना काजार जाला भुरगें जागो बदललो देखून ताका करूंक जावना पूण हाणें आतां लविनान जागो बदलू ना बाजारा भशेन
ते म्हणून हांव करता हांकां 100 म्हणून करता आनी एक गजाल कितें म्हणल्यार 101 आनी 100 ते दोन म्हणजे शो बूक जाल्यात हय बूक जाल्यात ताणें म्हणलें ते आमी करता 101 नॉट आउट 100 करचे मागीर बंद करता ताजे पयलीं एक 8 शो आमकां जाय आणि 8 शो बाकी हय तातूंत एक 3 शो बूक जाल्यात कोरोना गेले करता आनी बाकी कडेन पळय काय आतां पयशे एंड करचे बस आशा करची पूण एक कितलें दुखोवंक न्ही कर बरें पडून लोकांक आशा नाका पीपल आर व्हेरी गुड सपोर्टींग हांसतात माद्री आसतात पाद्री आसतात आतां पाद्री म्हाका गेल्ले कडेन हाड्या एक कडेन गेलो 20 पाद्री आले 15 पाद्री ओ पाद्र्या चड बेला मात्र आयलो गे ह्या पण ह्या नांवान ती सळगी आसा सगळी फेमस जाला देखून खुशी आसात हांव प्रेक्षकांक दुरसां ताणें म्हाका दिल्या सपोर्टाक बट बऱ्याच जाल्लें हय तुमच्या नाटकाचे आता 100 नाटक 100 पोटी ॲक्ट केल्ले एका ॲक्टराक डायलॉग बदलूंक आणि म्हळ्यार थोडे उतरां बदलतात आतां हर एक कलाकारांनी आतां तांचे खुशेक उतरां बदली करतात ते मॅच जावचे भशेन आनी आमी ताका ताळ करून मुखार व्हरता जशें की आमी प्रोफेशनल न्ही आमी प्रोफेशनल बरें करता तुका एखाद एक्टर आसा एड करतात बरी एक्टर एड करतात फडनली जॉय बाब आसता हांव बरें आसा म्हणून ताका आमी भितर कनेक्शन दिवचें कुडचें करचें न्ही आनी त्या टायमार ती करता कोणा कडेन म्हज्या कडेन तुज्या उतरां बदली करता म्हणून हांव इमिडिएट ताका जाप दिता पट्ट केलें उतपडूं सोडना एक ब्रेक काडून घ्या कोणी भशेन कार्यक्रमाचो आमच्या मध्ये आसा फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया 100 शो मतारो सरबेलाचे करीचे व्हडले आशेर आसा तो आनी ताचे कडेचे शो 2 बुक जाल्यात खंय राव आमचे सगळ्या कडेचे एक आनी कितें एक इम्पॉर्टंट थोडे विशय आसात ताचे कडेन उलोवंक आसा राव आमचे सगळ्या पळया B4 न्यूज कोंकणी भाशेन एकत्र एक ब्रेक काडून स्वागत मगोचें कोंकणी भाशेन एकत्र ह्या कार्यक्रमात आसात आमचे फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया आमच्या ह्या कार्यक्रमात असले आमचे भाग जावन आसा तसलो हे महान कलाकार आज आमचे सगळ्यात आसा आनीक आज ताच्या फॅमिली सपोर्टा विशीं आमी विचारल्यार कशें म्हणटा पळय सांगा सपोर्ट कांय ना ताणें सगळ्यांनी भावा भयणी म्हज्या बायलेनी म्हज्या भुरग्यांक सपोर्ट दिला भुरग्यांनी कशें म्हणून ना की डाडा तूं कित्याक हाज्या नाटका फाटल्यान वॉट यू आर गेटींग कांय म्हणून ना आतां ते कॅनडा आसा म्हजो पूत म्हजी सून म्हजी नात्रां नांव कितें सांगा नांव सांगा जॉन्सन आनी जॉन्सन ताची बायल सुनीता आनी ॲश्ली आनी एंड्रू दोगी नातू बरो मोग दिता तो बरो जीव दिता सद्दां आमचे दुयेचें नांव दुयेचें नांव फ्लाविया तो नवरो येता तो बरो कॉपरेटीव एक ताका धूव आसा बारीक मोग आसा आतां इतली प्रायज जाली जीव दितात भुरगीं म्हाका थंय कॅनडांत म्हाका तोड तोर शेत करतात सोड तोर लायव उलयतात सांबाळूंक भलायकी नाटका विशीं सांगतात मुखार वच बरें कर म्हणून बरें सपोर्ट आसा कांय ना यजमानीचें नांव लुइजा शी इज फ्रॉम काशिया देवाजीन हय तुमच्या नाटकाच्या जिवितांत तांचो भरपूर सपोर्ट सपोर्ट आसा पळय सपोर्ट कार्यामणी आडव दवरता सरी सपोर्ट असो काय रंगले हें सांगा तुमच्या वर्ल्ड टुरा विशीं सांगा वर्ल्ड टूर आमचे जाले खंय म्हळ्यार गॅदा वॉट कंप्लीट इज्रायल जालें कुवेट जालें खतार जालें अबुधाबी दुबय ह्या सगळ्या वर्ल्ड टुराक पेपर वर्क पाठीमुखार दवरूंक कॉन्टॅक्ट करूंक डिस्ट्रिब्युशन करूंक थंय दवरूंक एकलोच तूं हांव व्हरला जॉय पलाडका तो आसल्यान तुमकां तूं आसल्यान वय कितें पेपरां भरची म्हळ्यार पयलींचे नाटक तुमी वर्ल्ड टूर करूनात ना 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 ओके तें कितें करता ताणें ती कागदां बरोवची ते म्हाका तें कळना ईमेलाचेर वॉट्सॅपार ते फॉर्मा ही फॉर्मा फोटो समो करच्यो तें करचें ताणें कंप्लीट अशें वावट केलां की ताजोच नाटक तोच करता ताजी फॅमिली म्हणून केला आनी रियली पुरा कामाक ताणें मुखार करून आमकां सगळ्या सांगता पावयलां हांव म्हज्या कामार आसता आसलो थोडे 2 पिळगे नाटकां गल्पांत आसलो हांगा आसलो कंप्लीट बस हांवें कांय उलोवचें ना फ्रांसा बाबू गे राव आनी हांव करता न्ही ही उतरां म्हाका खुशी जातालें बस आनी करलें आनी दाखयलें आनी मुखार विश्वास ताणें उरयला उरयला बस बस कंप्लीट उरयला आतां लॅग दवरचें ताणें सांगा नाटकाक तुमकां प्रशस्ती आनी बरें कशें मेळ्ळ्यात लोकांनी तांच्या मोगान दिल्या म्हज्या हास्याक म्हज्या कलाकाराक गेल्ल्या कडेन ते खुद्द म्हणटात आमी ताका मान करता तुमची खुशी बस आनी मान करतना तागले 120 आनी 6 म्हाका शॉलां मेळ्ळ्यांत एक टायमार म्हाका पांगरूंक वलनातली आज शॉलां चड जाल्यात ओके मान मर्याद सर्टिफिकेट्स पुरा मेळ्ळ्यात तुमकां आनी प्रशस्ती मेळ्ळ्यात आनी कर्नाटका गव्हर्मेंटांनी म्हाका प्रशस्ती मेळ्ळा
ती काले ती राज्योत्सव राज्योत्सव न्ही आनी काली ताका राज्योत्सव प्रशस्ती मेळची न्ही ती आनीक आसा काली मुडा विसरलो जिल्हा राज्योत्सव हय ते राज्योत्सव प्रशस्ती मेळ्ळ्या प्रसिद्ध मेळ्ळा बरी मेळ्ळा सरकारच्या लेवलचेर मेळ्ळ्या ती म्हाका आमच्या आणे एरीक बाबान आनी ताच्या गँगान म्हाका मानकन घुमटा वोन त्याला पुरुषावर हें केल्लें ग्रेट फॉर दॅट या सांगा कला प्रशस्ती आणि आता सांगा तुमच्या कलेक आनी कितें मेळ्ळें थंय तुमकां 60 वर्सां तुमकां 60 वर्सांनी आनी कितें ना ना म्हजी प्रायस 77 77 70 आनी 7 कोको कोला कुको कला 77 म्हणल्यार 1944 जुलय 14 तारीख शुक्रारी 11:30 वरां जल्मलो हांव 77 जाली तरी नॉट म्हाका लोक विचारता तुजी प्राय कितली 77 म्हणना 23 बाकी हे आमचे ऑफ द रेकॉर्ड विचारला कॅमेरा बंद केल्यात 77 म्हणना 23 बाकी हांव म्हणटा आनी की हय म्हणटा 100 जावन 100 ते अमिताभ बच्चन सांगला 102 नॉट आउट म्हणून नॉट आउट वय त्याच्याला तुमचे नाटाकी नॉट आउट तुम्ही नॉट भलायकी बरी आसा खंयची सोय ना म्हाका दिसलें भलायकी बरी उरल्या आनी लोकांचो मोग म्हणजे इतलें एक्टीव दवरचें म्हणजे तें उलोवचें म्हणजे भासचें वस्तू जण आदले बरे येणार नाटकिस्तानीक नेपथ्या गेल्या म्हळ्यार आतां फिल्डान नात ना म्हळ्यार कितें हांव तांकां दुरसाना तांकां सपोर्ट मेळून कांय ना हांव करते आसताना आतां 92 आसतना 100 जाग्यार राखून बसून हांव पयलीं फुटली बडकी काडली 10 शो केले आतां 9 बरयला तो बूक जाल्लो आसा म्हणून इतलें कोरोना लागून पाटी चलता आनी पयलीं म्हजी बायल म्हणटा आसली बरी बरी आतां हांव बायल म्हणटा जॉय पलाडकार तोय म्हजी पाटी लागला बरी कालें घालता इतले वर्स रजा आहली इतले वर्स रजा आसली कालें घालता तुमी एक बरी हांवें म्हणून जॉय ताका टायम जायचे ते बूड येताना बरी घे ताका फुटली बडकी कशें सांगून आनी परून दिली ताका तो शॉक जालो हाय तुमी 8 दिसांनी बरयलो की तेच म्हळें ते म्हाका बूड येजे म्हणटा येता आतां फुटली ताका बायल ना हाका घोव ना म्हणल्याचे म्हाका स्टोरी मेळ्ळ्या आयडिया मेळ्ळा कॉमेडी मेळटली ताका डेवलप करिये आनी जय बाबा तो बसून डिस्कस करून हांव हात घाली जाल्यार बरोवंक जाली म्हणयत आतां तुमी बॉम्बे रावतात हय बॉम्बे रावता आतां बॉम्बे म्हळ्यार ऑर्डिनरली तुमी बॉम्बे रावचे म्हळ्यार एक्चुली आमी पोटा खातीर गेल्ले हांव मुंबय पाड गांव बरो म्हणना गांवांत कितें वता की 7 उपरांत बंद कोणागारा वचून बऱ्या दिसना थंय कितें 24 वरां थंय वचूं हांगा हे भोव कुटाम सोडू कलाकारांक मेळचें एसोसिएशन मेळचें कांय कार्यक्रम जाल्ली आसतात हांगा तुका आमचो गांव तो हांव ना म्हणना वी बॉर्न एंड बॉट अप हियर पूण मुंबयांत कार्यक्रम चड चलतात चड चलतात म्हळ्यार एक्टिविटी चड वय वय हांगा कशें विजय तशेंच चलता काशी आसा थंय तशें न्ही 146 एसोसिएशन आसात म्हणल्यार हर एका गांवची शिरवांची किनीगुलेची कल्याण बसता तांचे आतां म्हाका आपयतात हांव गेलो बसलो उलयलो म्हाका आयली मेळूंक आयली गांवांत भायर गेल्यार भाशेचो मोग चड जावन तशें जावचें आसा कितें ती म्हणटा न्ही याद बिचड ने गे बाद तेरी याद आई म्हणटात ते विसरल्या गेल्या घाल्ल्या उपरांत उडासता अरे आतां हांव गांवांत आयला एक म्हयनो रावला आतां म्हाका वचूंक बंद बसय पडटा म्हणजे म्हणलें कांय तरी आसा थंय हांगाय आसा पूण तो एक भोग आसता हांगाचो आतां गांवांत जावचें जाल्यार तशें म्हळ्यार गांवांत नाचल्या वेळार गांवचो मोग चड आसा आनी आतां पळय फिल्मां चड ती आसतात आमची कोंकणी फिल्मां तुमी कोंकणी फिल्मांत कितें केलें नाका कोंकणी फिल्मां हांव काडना कितें वता कोंकणी फिल्मां काडून लोक कितलो कश्ट म्हळ्यार म्हाका वता तुळू फिल्म काडल्यार तुळ्यांचो येता कोंकण्याचो येता मापळी येता क्रिस्तांव येता आमच्या कोंकणी मात 10 लोक मेळना जाल्यार थिएटरान घालून कितें फायदो हांवें पळयता 3-4 कोंकणीच्यो फिल्मां कांय ना घाल्ले हातांतले पयशे घालून दुसरा स्पॉन्सर काडून बसतात कितले शो जातात आमचे कोंकणी पिक्चर म्हणजे कितले पळयल्ले हांवें हावसफूल जाल्ले शो आमचे नशीब 1966 1966 वय इतले चल्ले की इतले लोक आंगार पडटा ते चल्ले पिक्चर ताज्या उपरांत आमचे बोडूचे पिक्चर पाड म्हणटा नाटकांनी पदां घालतल्यात की आमी हे पदां म्हळ्यार एक्चुअली विलफी रेमीबस म्हणजे टायमार वयर येवना म्हळ्यार हांव विलफी हांव त्या सिनियर हांवें 66 सुरू केलां नाटक बरोवंक त्या दळा तो रंगमंचार येवना मागीर ती तांणी आमी खंय केली पदां कितें करचें आनी पडदे बदले करून नाटक पदां घालचें आहलें ती आमी सुरू केली पूण मागीर आमी सुरू केली हांवें पदां काडना म्हणना विलफी मुंबय वरयलें ताच्या दुयेन फर्स्ट टायम विणार म्हणजे ड्रामा एक्टींग केलां देगाचे भुरगे आसले रस्त्यार सोडूंक गेले आवय ते मागीर व्हड सिंग केलां हाणें बुजी बॉम्बे म्हणजे पद तें पळय फर्स्ट आनी आतां उडा सोरला हांवें आनी विलफी बरो इश्ट आसलो म्हजो लागीं रावताले आमी मागीर हर एक पाटी देवाच्या आत्म्याक शांती दिवं दी आतां मेना बाई तुमी 60 वर्सांनी पटल्या
ती सरी 4 नाटक बरोवन आज मुसर ते म्हातारो सरबल नाटकांत तुमी 100रांचे शो मुसर वचून इतले पुरा कालेची सेवा केल्ल्याक तुमकां समेस्त कोंकणी मनशा तर्फे म्हजी एकच आशा कितें म्हळ्यार एक संदेश कितें म्हळ्यार तुमकां हांव तर मेचवना जाल्यार हांवें केल्लें काम तुमकां बरें भोगता जाल्यार तुमकां कांय तरी म्हाका दिजे भोगता जाल्यार म्हाका जीव आसतना दिया मेल्या उपरांत म्हज्या समाजान कितें बरें ना तें वाचूंक वचचो ना. ब्युटिफूल कोंकणी भाशेन तुमच्या केंद्राक हांगा येवन तुमी 1 घंटोभर आमच्या समेस्त दर्शकांक सांगत दिवन आज हे कार्यक्रम यशस्वी केले. केलां हांवें कशें केलां गुर्तू ना हांवें उलोवचें बारीक फास्ट हांवें उलयलें म्हणजे बाय लेगी समजनातलें आतां लोक समजतलो म्हणजे पळयता. तुमकां देव बरें म्हणटा कोंकणी भाशेन केंद्र जावन हांगासर आयिल्ल्या कोंकणी भाशेन केंद्र ह्या कार्यक्रमांत 1 घंटोभर फ्रांसीस फर्नांडीस कास्सी आसलो आनीक तो असोच ड्रामान तसोच हांगा तसोच ताच्या जिविताचो तुमी 1 घंटोभर तुमी रावल्यात आनी फ्रांसीस फर्नांडीस कास्सी आसल्या महान कलाकाराक आमचे संगात पळयले. तुमकां देव बरें म्हणटा परवां ब्रेस्तारा परत मेळटा हांव रेमंडी करून ताकोडे अशेंच आसता आनी नव्या मनशाक तुमचे मुखार हाडटा. तुमकां समेस्तांक देव बरें.